आयज आमचे अर्बन हेल्थ सेंटर आसात थंयसर टबॅको अवेरनसाचेर पंचायत लेवलाचे जे सेक्रेटरीज आसात तांकां एक अवेरनस एड्युकेशन ट्रेनींग आशिल्ली. सो हो जो प्रयत्न आसा की तंबाखू मुक्त गांव अशें जावचें म्हणून आज बार्देस ब्लॉक आनी बिचोली ब्लॉक ह्या दोनूय ब्लॉकाचे दोन्ही व्हिडिओ असले. त्याच बरोबर पंचायत सेक्रेटरी आता आमी आयज जे प्रोग्रामान कांय विशय कवर केल्ले. एक म्हणजे खुबशे आमचे पंचायतीन अजून ती नेटान आमचे विलेज हेल्थ सॅनिटेशन आनी न्यूट्रिशन कमिटी ती नेटान चलना. सो ती चलता जाल्यार हो तंबाखूचो विशय हँडल करपाक मातशें सोंपें पडटलें. सो आयज तेजेर आमी खूब उलयले कशें तें इनकॉर्पोरेट करचें. दुसरें पंचायत बॉडी मिटींग आनी ग्रामसभा हे रेजोल्युशन घेवपाक म्हत्वाचें आसा. आनी आयज आमी स्ट्रेस कितें घेतलें की पोटपां तरेतरेची सेक्शन आसा, पूण सेक्शन 4 जे आमी म्हणटा पंचायत सेक्रेटरीन एक आपलो मॅनेजमेंट रोल असो पळोवचो की सेक्शन 4 नो स्मोकिंग एरिया म्हणून ती ते बोर्ड प्रत्येक गव्हर्मेंट बिल्डींग जे हेल्थ सेंटर जावं पोस्ट ऑफीस जावं बस स्टॉप खंय खंय आसपाक जाय ते बोर्ड आसचे म्हणून तेंच्यांनी चॅकींग करपाचें. त्याच बरोबर सेक्शन 6A म्हणजे भुरग्यांक सिगरेट तंबाखू विकचे न्हू म्हणून. सो हे जे सेक्शन्स आनी कशें करपाचें तें आयज तांकां लिफलेटी दिले, बुकलेट दिल्लेले आसा. त्याच बरोबर आमी आयज फोकस कितें केल्लें की पंचायत एरियान फॉर एग्जाम्पल स्कुलान टबॅको कंट्रोल कमिटी म्हूण आसा ती एक्टीव ना, ती एक्टिविटी चालू करपाची. आनी येता ते ग्रामसभा आनी बॉडी मिटिंगीन तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवपाक जाय की तंबाखू मुक्त गांव जावपाक जाय जाल्यार असो प्रयत्न आसपाक जाय की सगळे पंचायत मेंबर जे आसा न्हू तांकां प्रॉपर नॉलेज आसपाक जाय कायदो कितें आनी हेल्थाचेर कितें बर्डन आसा. आतां तंबाखू ओडलें जाल्यार आमी सिगरेट ओडले की गुटखा अशें खालें जाल्यार कांयच जावचें ना. पूण एक्चुअली कितें जाता ताका लागून आयज आमी रिक्वेस्ट केला तेंच्यांनी डेंटल कॉलेजाचो मोबायल वॅन जो आसा तेंच्यांनी ते आपल्या पंचायत एरियांत मुद्दम ती गाडी हाडची. एक सर्वे जावचे, ओरल कॅन्सरची केसी डिटेक्ट करूंक शकता. सो अशे वेगळे वेगळे एक्टिविटीज करपाक जाता पंचायतीन. आनी त्याच बरोबर युथाक आमी जागृत करपा खातीर आमी तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलां की जानेवारीच्या म्हयन्यान जाल्यार वोटर्स अवेरनस प्रोग्राम जो जाता जानेवारीचे 25 तारखेक अशे दीस घेवन ते एक्टिविटी चालू करचे. सो सगळ्यांक तेंच्यांनी हो SOP तांकां दिल्लो आसा आनी तेंचे स्कोर कार्ड म्हूण आसा कितें कितें करता त्या प्रमाणे दॅट वील बी बेस्ड ऑन दॅट ते डिक्लेअर करतले की तंबाखू मुक्त गांव म्हणून. अशें आमी समजून घेवचें न्हू की कोण तरी ओडचें ना म्हणून. पूण आज तुमी पळयत जाल्यार मायग्रंट लेबर जे येता, ट्युरिस्ट येता, तेंचेर एक इम्पॅक्ट करपा खातीर आमी रिक्वेस्ट केला की जशें हेल्थ कार्ड कन्स्ट्रक्शन लेबराचो हेल्थ कार्ड जे करता हेल्थ सेंटर त्या एरियान वचोन तेंचे फॅमिलीक कितलो टंबाखू यूज जाता ते पळोवचें. तशेंच वेलकम टू आवर विलेज म्हणून असो बोर्ड, वेलकम टू आवर विलेज, मेंटेन इट एज अ टबॅको फ्री विलेज. आनी गांव भायर सरतना आनी एक बोर्ड असो आसचो टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ, डोंट कन्ज्यूम टबॅको. अशे वेगळे वेगळे वॉल पेंटींग बोर्ड्स बी अशें करून आमचो हो प्रयत्न आसा. आनी ताका लागून आयज पंचायत सेक्रेटरी आमी गायडन्स दिल्लेले आसा कशें तें फुडें वयचें. आनी लास्ट म्हणजे सेसेशन, जे कोण सिगरेट ओडटा तंबाखू सोडूंक सोदता जाल्यार सेसेशन क्लिनीक जे आमच्या हाजीर हॉस्पिटलान आसा तांकां कशें कॉन्टॅक्ट करून आनी जितले ते रेकमेंड करता दॅट क्रेडीट ऑल्सो वील गो टू द पंचायत की बाबा 5 जाण 10 जाण तंबाखू सोडले म्हणून दॅट वील गो ऑन द हेल्थ रेकॉर्ड अँड कलेक्टर ऑल्सो वील बी इन्फॉर्म. Sensitization workshop was conducted by the health department and we have been briefed regarding COTPA Act. Today secretaries of Bicholi as well as Bardes Taluka block were present and along with them we have accompanied video Bardes as well as video Bicholi person and brief discussion as well as deliberation and discussion on the COTPA Act what's being done and we have issued instructions verbally that the COTPA Act in its letter and spirit shall be implemented by all the secretaries in the agency. सो पंचायती तर्फे कितें एक्शन घेतले वयतले जे अशे टोबॅकोज वेंडर्सा कडेन सपोज मेळ्ळे जाल्यार? सुरवातीन आमकां ट्रेनिंग दिल्ल्या प्रमाणे आमी पयलीं अवेरनेस
अवेअरनेस इन ऑल द शॉप्स एंड द जुरिस्डिक्शन जे आसा पळय ग्रामसभेन आनी फोर्टनायट मिटिंगेन घालतले आनी पयली अवेअरनेसांतल्यान सुरवात करतले आनी लेटर ऑन वील सी दॅट इन इट्स लेटर एंड स्पिरीट द कोटपा एक्ट वील बी इम्प्लिमेंटेड. कितें सेक्शन बीन लायले वयतले ताका? सेक्शन 4 सेक्शन 6 सो हे जे बोर्ड्स तांकां मारपाक जाय प्रत्येक इन्स्टिट्युशनांनी जी बी पब्लीक प्रायवेट एंड जे तांचे जे मटेरियल्स आसा सो ते ताचे प्रमाणे कोटपा एक्ट अंतर्गत मारले वता. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की भुरगीं खंय तरी कॉलेज ऑर स्कूल इन्स्टिट्युशन्स आसात थंयसर खंय तरी अशें सपोज तुमकां मेळ्ळें दिश्ट्या येयलें जाल्यार ताचेर कितें एक्शन घेतले? सो एज पर कोटपा एक्ट 100 इयर्साच्या भितर तेचे शॉप्स सिगरेट्स वा आनी कसले तंबाखू रिलेटेड प्रॉडक्ट्स विकपाक बंदी आसा. सो तेच्या प्रमाणे तेजे अंडर कोटपा एक्ट मॅजिस्ट्रेट आनी सेक्रेटरीज पुलीस घेवन कारवाय केली वता. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.